नो मॅन्स प्रॉपर्टी येवं येता सरकारा कडेन. विधानसभेत अमेंडमेंट. जमनी बळकावपाचे केशीचेर एसआयटी. हेर अधिकाऱ्यांच्या बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. आतां मेरेन गँगाचे 92 डील. एफडीएचें लायसन आसा, रेस्टॉरंट कायदेशीर, तरी मंत्री पिट्टा. मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें. मायकलाची कोर्टाची शिटकावणी. विश्वजीत म्हणटा फाल्स डॉक्युमेंटांनी लायसन घेतल्यांचेर एक्शन. आमदारांक रामभाऊ माळगीची कार्यशाळा. स्टार हॉटेलांत पयसो कड्डिता म्हूण काँग्रेसीचो बहिश्कार. कितलेशेच सत्ताधारी आमदारांनी मारली कूस. मुख्यमंत्री म्हणटा कामकाजाचे नेम शिकात. राष्ट्रपती पदाक युपीएचो उमेदवार यशवंत सिन्हाची उमेदवारी. राहुल गांधी, पवार, अखिलेश यादवाचे हजेरेंत टीआरएसाचोय तेंको. मुर्मू आड सिन्हा. वेंचणूक 18 जुलयाक. 11 जुलय मेरेन शिंदे सेनेच्या आमदारांक अपात्र करूंक मेळचें ना. तांकां आनी घरच्यांक सुरक्षा दिवची. सुप्रीम कोर्टाचो आदेश. ठाकरे गट म्हणटा फुडले सुनावणी मेरेन अविश्वास थाराव नाका. वेंचणूक धुकलपाचो सरकाराचो निर्णय मान्य ना. राज्य वेंचणूक आयोगान हायकोर्टांत केलें स्पश्ट. सरकार म्हणटा सप्टेंबर मेरेन वेंचणूक शक्य ना. हायकोर्टान निकाल दवरलो राखून. भारतीय लष्कराच्या अग्निपथ येवजणे आड गोंयची काँग्रेस आक्रमक. रोजगार तयार करपाक सरकार अपेशी. अग्निवीर 4 वर्सांनी बेकार जातले. समाजाक धोको जातलो. काँग्रेसीची शिटकावणी. फोंडें कदंब परत रस्त्यार बंद. मडगांव फोंडें रुटार कामार कॉलेजींत वचपाच्या वेळार बस पडली बंद. वायरिंगांत खंय शॉर्ट सर्किट. हे फावट आनीक एक रजांव. डिझेलाच्यो कदंब दीस मेजता.